आसा गेल्या त्या 7 नोव्हेंबराक ह्या पदाक 150 वर्सां जाली आनी उदोस म्हाका कोण तरी सांगलें 150 सगळ्यांक हें पद खबर ना म्हणून खबर ना म्हणूनच तर आमी सगळ्या मुखार हाडपाक करता। अश्यो खुबश्यो गोश्टी जाल्या गेल्या इंडिपेंडन्सा मागीर ज्यो आमच्या पिळये फुडें युथा फुडें अजून पर्यंत ना, आमच्या फुडल्या पिळगे फुडें अजून तरी ना आनी त्या खातीर हें सगळें लोकां फुडें परत येवप आनी उजागर जावप हाज्या खातीर सरकार प्रयत्न करता की हें जें वंदे मातरम पद आसा हें सगळ्यांच्या तोंडार आसपाक जाय। जशें आमी राष्ट्रगान म्हणटात की जनगण मन तशेंच वंदे मातरम पसून वंदे मातरम म्हणजे सिंपल भाशेन म्हणजे आपल्या भुमी बद्दल आदर, आपल्या भुमी बद्दल प्रेम, आपल्या भुमी बद्दल एक इमोशनल अटॅचमेंट, एक पेट्रियोटिझम म्हणजे आपल्या भुमी बद्दल आनी त्या खातीर हें सगळें धाकट्यांतल्या धाकट्या भुरग्यां पर्यंत पावप आनी ताज्याय भितर तीच पेट्रियोटिझम जागी उरप हें आज काळाची गरज आसा आनी त्या खातीर आमचो सरकार पुराय प्रयत्न करता की असल्यो गोश्टी ज्यो इतलीं वर्सां भायर येवं नाशिल्ल्यो त्यो येवच्यो म्हणून। हेंच न्ही जाल्यार इवन आमी पळयतात की नॅशनल हिरोज खुबशे अशे आसा जे आमकां खबर पसून नाशिल्ले। आमी हालींच वीर बाल दिवस आमी सेलेब्रेट केलो म्हणजे बाबा फतेह सिंग आनी बाबा जोरावर सिंग हे धाकटे 7 आनी 9 वर्साचे भुरगे आनी आपले प्राण म्हणजे धर्म म्हणजे तांकां मुघलांनी कॅप्चर करून पसून आपलो धर्म परिवर्तन करचें ना, आमकां मरण पत्करलें अशें सांगपी हे दोनूय जाण भुरगे हे आमच्या भुरग्यांक खबरूच नाशिल्लें म्हणजे आमकां सुद्दां खबर नाशिल्लें। हें सरकार खंय तरी फुडें हाडपाचो प्रयत्न करता। बिरसा मुंडा जावं, सरदार वल्लभभाई पटेल जावं ह्या लोकांनी जाणी मोठे मोठे सॅक्रिफायसीस आमच्या देशा खातीर ह्यांची नांवांच नाशिल्लें। बिरसा मुंडा आज आमी जयंती फाटीं आमी हें केली, एक ट्रायबल लिडर जाणें त्या काळार एक ट्रायबल मुवमेंट केलो, ट्रायबल लोकां खातीर झगडलो। हे सगळे लोक म्हाका दिसता हांकां परत एकदां लायमलायटीन हाडप आनी तांचे सॅक्रिफायसीस आमच्या युथा मुखार दवरप हें खूब गरजेचें आशिल्लें आनी ताच्याच खातीर असले विविध उपक्रम भारतीय जनता पार्टीचो सरकार केंद्रांतसून आमकां कळयता, आमकां दिता आनी हें म्हाका दिसता प्रत्येक आज जो मनीस आपल्या भुमेर रावता आमी सगळेच आपल्या म्हणजे मातेक म्हणजे ह्या भुमीक आमी आपली आवय म्हणटा, आमी देशाकूच आमची आवय म्हणटा, भारत माता आमची आवय म्हणजे भारत माता म्हणटा आमी। सो त्या माताचें वंदन करप, अभिनंदन करप, एक इमोशनल अटॅचमेंट करप हें म्हाका दिसता प्रत्येक मनशाची आज कर्तव्य आसा आनी तें करपा खातीरूच आज वंदे मातरम आज असेंब्लीन बसून ताचेर आज डिस्कशन जातलें आनी तें प्रत्येक लोकां पर्यंत पावप हेंच आमचो सरकाराचो प्रयत्न आसा। Raji sir, but lot of opposition are criticizing in spite of the Vande Mataram, there should be debate on the people who have lost their life in the Birch tragedy. These are two separate things. आमी आज उलयतात ते वंदे मातरमाचेर उलयतात। वंदे मातरमाचेर ताणें डिस्कशन करचें पयलीं ताजेर आमी करतलेच, पूण जे वंदे मातरम आज आमी म्हणटा आपल्या देशा प्रती कित्याक उलोवपाक सोदना, ताजेर कित्याक डिस्कशन करपाक सोदना ते तांकां प्रेम ना काय कितें आपल्या भुमी बद्दल। सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी 60 वर्सां मागीर तांणी तेंच केल्लें आसा राजकारण, आपल्या देशा प्रती कोणाक प्रेम करपाचें अजून तांचें तेंच हें आसा। सो तें प्रेम, तें पेट्रियोटिझम, दॅट इमोशनल अटॅचमेंट विथ आवर मदरलँड म्हाका दिसता हो सगळ्यांक आसपाक जाय। आज कोणूय भारतीय खंय जिखलो जाल्यार आमकां एक अभिमान जाता। म्हणजे लास्ट टायम आमी वर्ल्ड कप जेन्ना जिखले आमच्या बायलांनी सगळ्यांक एक गुजबम्स आयले सगळ्यांक म्हणजे आमचे भुमीचे लोक आज खंय तरी वचून सगळ्या कडेन नांव करतात म्हणून। सो तो अभिमान आमकां आसपाक जाय, ताच्या खातीर वंदे मातरम। Thank you.